म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळयतांका, आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता पळयतांका. आतां आमी जायते दीस मनयताय न्हू, जायते दीस कोण म्हणजे जायते दीस जिन्सा भाशेन दीस जिन्सा भाशा दीस आतां मनयताय आमी आतां ह्या तेंपार आमचे. ओके, सो काल जालो फ्रेंडशीप डे, म्हणजे इश्टांचो दीस. इश्ट आमिग्योज केन्ना कोंकणांनी म्हणटा आमिग्योज म्हणटाय न्हू आमी न्हू, केन्ना कामाचेर बघा आमिग्योज म्हणटा आमी, म्हणजे इश्टाचो दीस काल मनयला. ओके, फ्रेंडशीप डे. हांवें काल फादराचे एक शर्मावूय आयकला, आनी शर्मा तेणें फादरान कांतारूय म्हणला. ओके, आनी ते म्हाका लागलां तें शेरूय केल्लें काल फेसबुकार. हांव ते फादराचे भाशेन इल्लेशें म्हणून दाखयता, म्हाका कोण पूण हांवें म्हणून दाखयता. कोरो आमीग न्हय तुजो, तुका सांगवाद्यो पाठयता तो. कोरो आमीग न्हय तुजो, तुका बारांनी पिवयता तो. तसोच कोरो आमीग न्हय तुजो, फुडल्यान हांसोन फाटल्यान मोटयो जोगता तो. कोरो आमीग तुजो, तुजें वायट दिसल्यार तुका तोंडार सांगता तो. सारकें न्हू. आयज इश्टाची म्हळ्यार म्हाका कित्याक हांसो येयलो इश्टाची सांगपाक, आनी म्हणजे इश्ट आहाय, म्हाजे इश्ट आहले जायते, आनी इस्कॉलानसून ते ल्हानसून म्हाका इश्ट आहाय. म्हाजे हेर भयणांक म्हणटा इश्ट नाकाय, हांवें फ्रेंड चड केल्याय म्हाज्या जिवितान. फ्रेंड जायते म्हाका आहाय, पूण कोणें केन्ना म्हाका फटोवंक ना, नागोवंक ना. आमी मोगान येयल्या, आनी ती सद्दां म्हणटा विल्मा, म्हणजे आमी सद्दां हांसोन हेडोन येयल्या, एकामेकाचो मोग करून येयल्या आमी सगळीं ल्हानसून. ओके, पूण आनी फादरान तेंय सांगलां, फादरान हें सांगलां बायबलान सिराकाचे पुस्तकान हें पळय आतां वाचून दाखयता तुमकां. सिराकाच्या पुस्तकान सांगलां की सोई वर्सां 6 वर्स, सोया वर्सोर सिराकाच्या हितून, तूं इश्ट जोडूंक सोदता. वारो सुटला आयज बरोच, आयज चड वारो सुटला. तूं इश्ट जोडूंक सोदता जाल्यार ताची परिक्षा कोर, आनी रोकडोच ताजो विस्वास दवरूं नाका. कोण आपल्या फायद्याक लागून इश्ट जाता, पूण आकांताच्या दिसाक तुजेर विस्वास रावचो ना, तुका विस्वासी रावचो ना. कोण इश्ट जालोलो तो दुस्मान जातलो, आनी 10 जाणां मदें तुका लोजेक करतलो. ओके, वारो येता हिंगा पेजी धांवन सेबी. कोण तुजे मेजार बसून तुजे इश्ट, पूण आकांताच्या दिसा तुका विस्वासी रावचो ना. पूण तुजेर नोश्ट येता जाल्यार तो तुजेर परततलो, आनी तुजे नोदरेक भायर वचून लिपतलो. तुज्या दुस्मानांतावन तो पयस राव, तूं पयस राव, आनी तुज्या इश्टा कडेन चतुरपणान भोंव. एक विस्वासी पळय, आतां हें बायबलान सांगलां, हांवूय नोको आहलें. ओके, बायबलान सांगलां, उतरां हांय तूं वाचून पळया. सिराक सोवो. ओके, एक इश्ट म्हणल्यार एक गोट आसोत इश्ट मेळटा ताका एक तेवो सांपडलो. फॉरेन्स पयलां, हें बायबलान सांगलां, हांव सांगना. ओके, हें पळय हांवें वाचूंक हें आतां वारें येता, हें सुटल्यान मागीर येता. हें बायबलान सांगलें हें पळय, इश्टाची खबर. आमी कितें, हांव बरें म्हणजे अशें करून बायबलाची नियाड नोको आहलें, बायबलाची उतरां सामकी बरीं करून नोको आहलें पळय. आतां म्हाका कळ्ळें, इवन तूं इश्ट करूंक वयता न्हू, जेजू कडेन मागोंक जाय. देवा म्हाका आतां खरें मागता, आतां देवा कडेन मागता, जेजू हांव इश्ट करूंक वयता, हांव फ्रेंड्स जोडूंक वयता, हांव आतां मागता. पूण म्हाका बरो लेट जालो हें करपाक. इतलें मागता जेजू, हांव इश्ट करूंक वयता, फ्रेंडशीप
म्हाका बरो आहा जाल्यार म्हाजे बरी धाड म्हाज्या पांया कडेन म्हणजे बरो बरो मनीस बऱ्या मनाचो मनीस धाड म्हाजे बरी वायट म्हाका धाडनाका म्हाका देवा कडेन मागता हांव सारकें रडोन ओके ते तुमी जाणा तुमकां खबर आहा म्हाजी हांव सांगपाची आनी गरज ना बायबला फुड्यान सांगता हांव ओके कितें जालें आनी हांव फोट केन्ना मानना ते फोट आतां पयला जायते माता अशें हांव हें पळय हांव बायबलाची हांव कित्याक आनी इतलें हांव पयस गेल्लें देवा कडेन आतां लागीं येयलां सारकें फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट थिंग कितें जाण तूं म्हाका फोन केलो आमचो गांव भाव म्हाजो कोलिमचो गांव भाव कारांबोलीमचो तो आनी तेजें नांव घेयना हांव तो आयलंडाक आहा आतां म्हाका केन्नाय फोन कोत्ता आतां हांव लायव्ह येयल्ल्याक म्हाका तो फोन कोत्ता म्हाजो फोन नंबर धाडलेलो न्हू हांवें तसो तो फोन कोत्ताय म्हाका आतां कोण म्हाका फोन केलो विल्मा बाय म्हणूंक लागलो तर अनिताचें आयकलां इंटरव्यू आयकल्याक म्हूण अनिता कॉमेडियन टिचर ती कॉमेडियन अनिता टिचर ती तिचे इंटरव्यू आयकल्या बाबा आतांच आयकतालो मरे म्हणल्यार हर आयकतालो तेन्नाच हांव ताणें फोन केलो म्हाका हेजेरूच फेसबुकाचेरूच हांवें काडलो तो बाबा आतां आयकतालें मरे हांव आपणाक म्हणूंक लागलो अनिताचे आयकता तेन्ना तुजो उडकास येयलो म्हणूंक लागलो हांव कित्याक रे बाबा बरी तेजी उतरां आयक म्हणलो अनिताची बरी उतरां आयक सेम टू सेम तुजी उतरां म्हणूंक लागलो सेम टू सेम तेजे जिवितान कितें घडलां न्हू तें सेम तुज्या जिवितान घडलां म्हणलो आतां आमी ल्हानसान आमी शेवडोन येयल्ली हाय न्हू ल्हानसोन आमी आतां तुमकां फोट दिसता जाल्यार कारांबोलीमचो आमचो आग्नेल लोबो तियात्रीस आमचो तो तियात्रीस बरो एक्टींग कोत्ता तो आनी जावं राफायल चिंगू आहा एकलो चिंगू तिलो ओकोतालो म्हाका हांव नोको कित्याक तो कारांबोलीमचो आमी स्कुलान शिकोंक ना मागीर चिंगू एंटनी कार्डोस आमचे जीसस एंड मेरी कॉन्वेंट न्हू जीसस एंड मेरी कॉन्वेंट आमचे स्कुलान शिकला पळय तितले भुरगे कारांबोलीमचे राफायल आहा मागीर जायते भुरगे आहाय लिना आहा आमचे एकले म्हाजे फ्रेंड जायते भुरगे आहाय ओके तेंकोण विचाराय आमचें जिवीत कितें आसलें ते स्कुलान आमी सगळी मस्ती आसली पूण आमी बोर एकामेका सपोर्ट करतालीं पूण एकूच पावटीक मातशें अशें कोन्न स्पोर्ट्स जाता तेन्ना झगडटालीं सगळीं कित्याक लागून जाण तूं म्हणजे म्हाजो आमचे हावज आसताले ग्रीन म्हणल्यार शिवाजी रेड म्हणल्यार गांधीजी येल्लो म्हणल्यार तुकाराम आनी हांव ब्लू टागोर ओके टागोर आनी आमचो ब्लू फर्स्ट येवंक जालो आनी आमची टिचर एकली आसली जन टिचर म्हूण ती स्पोर्ट्साक सारकी हें आसली आनी ती धांवतना म्हणल्यार विल्मा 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 ओके आनी आमच्या हितून स्पोर्ट्सान पळय जॅवलिन थ्रो डिस्कस थ्रो शॉर्ट पुट लॉंग जंप हाय जंप रिले ओके मागीर मिनी मॅरेथॉन रेस 1500 मिटर्स डॅश 100 मिटर्स डॅश 200 400 800 म्हणटच आमी इतले पळय धांवताले आमी इतले आनी कितें आसलें आमचे कबड्डी आसली खो खो सिटींग खो खो कबड्डी फुटबॉल बास्केटबॉल आमी सगळीं ऑलरावंडर आसलीं ओके इतले आमी गेमी खेळटालीं तर मागीर कितें जालें तें पळय आनी हें कितें सांगतलें इतलें आमी जॉय करतालीं बाय तो अनिता बाईचें आयकलां म्हणलें न्हू पळय मागीर हांवें म्हणलें वयर बाबा आयकतालें हांव सेम तेजी उतरां कितें अनिताचीं उतरां कितें तें सांगता आपूण देवाचें नांव समजा फोट मारतालें हें पयलें हांवें करूंक ना म्हूण तेच म्हाजी स्लीम हांवूय करतालें हांवें करूंक ना म्हणटालें हांव आनी एक दीस कितें जालें आनी तूं आमच्या स्कुलान बड्ड्याक चॉकलेटी वांटाय न्हू भुरग्यांकू स्कुलान भुरग्यांक चॉकलेट वांटाय पॅकेटां वांटाय हाडून म्हणटच म्हाका मामी दिना आसली चॉकलेट व्हरोन बड्ड्याक वांटूंक म्हाका दिना आसली केन्नाच आनी त्यो दोगूय पयली भयणी कितें जाताली मे आणताली तेंची बड्डे मे आनी जून दुसरे भयणीचो मे आणतालो आनी आपले भयणीचो जुनान जातालो तांकां चॉकलेटी वांटपाक गरज नासली म्हाका कितें जातालें वांट दिसताली वसोंक स्कुलाक बा आनी हांव मातसो एयताक सेवेंथाक कितें आहलें हांवें एक दीस मामीचे पयशे चोरले आमचे पयशे चोरले आनी सायडीक थिंगा शॉप आहलें थिंगा वचोंक ना कित्याक तो अंकल सांगतलो म्हाज्या मामीक म्हूण विल्मा चॉकलेट पॅकेट घेवन गेला म्हूण स्कुलान व्हरोंक दिवपाक न्हू हांवें सांगूंक हांवें चिंतलें आनी थिंगा बरो पयस आनी घालो थिंगा पसारो थिंगा हिंगा गेटीर म्हणटा थिंगा मुखार आहलो गेटीर थिंगासर राती चॉकलेटी चोरून हाडून बॅगान घातली 2 पॅकेटां आनी खबर म्हाजी दुसरी खूब जाणां आहली हांव मातशी मस्त आमच्या घरान चोडो मस्त आनी देवाचें नांव फोडी देवाचें नांव करूं तें करूं ना म्हणटालें हांव अशें करून पयलें हरें आनी सेम तें अनितान म्हणलां मागीर आनी मागीर व्हडली जाताय न्हू आमी सगळीं म्हणजे ल्हान आसा सगळीं मस्ती करतात न्हू आनी मागीर पळय घरा येयलें घर चॉकलेटी सगळें उठलें बड्डी बिड्डो जाली हांवें चॉकलेटी वांटले सगळें हॅपी न्हू हॅपी बड्डे कांतार भितर म्हणटाय न्हू मागीर व्हरोन फुडें चॉकलेटी वांटाय बा न्हू हांव खुशाल घरा येवन म्हाका मामीक सांगलें कोणें विल्मा चॉकलेटी वांटल्या म्हण स्कुलान घरा येवन कसलो मार मागीर म्हाका आनी मार जायतो आयला म्हाज्या मामीचो चोडो मस्ती आहले हांव मार बरो आयलो मागीर अशें करून स्कुलान हांव आदीपण करप एका मारप एका करप हेजे चोरून हावप तेजे चोरून तेश कोन्न सेम थिंग अनिताचें खंय ओके मागीर तो म्हणूंक लागलो अनिताचें आनी तुजी स्टोरी सेम आहा म्हणूंक लागलो सेम आनी तेका 3 जाण भयणी त्यो 2 भयणी सारकी गोरी आनी ते मातशें काशे खंय सेम हांवूय
ते दोवूय भयण म्हाजे गोर पाकल्यो सारक्यो आनी हांव मातशें काळशें अशें म्हणटच हांव मातशें मागीर येतालें म्हणजे ते मोज गोंय जालें मुस्तीपण गोंय न्हू ते भाशेन ते आनी तेजी पण मातशें डिफरंट स्टोरी सगळें सेम आसना स्टोरी पूण मोरलेस ते सांगता तितलें न्हू म्हाका काळजाक लागलें खंय म्हाजे जायती तेजी उतरां ओके आनी फादरांनी सांगलें पळय स्टेजी म्हणटच इश्टाची आनी त्या बायची मातशी आनी त्या कॉमेडी बाये रागा जायनाका म्हाजेर हांवें म्हणजे तुका स्कोर केलें म्हणचे ती कॉमेडी आयकोन आनी त्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलें न्हू आमचो कोरमय ताणें फोन केलो म्हाका तो आयलँडाक तेजे जायते बेसांव घालून बावडें तेणें म्हाका सांगलें की बाय तुजो फोन मोडला न्हू म्हणून तुजो फोन मोडला मातशें म्हणूंक लागलें ते म्हणून फोन मोडला तुजो फोन तुका पयशे गरज आसा जाल्यार आतां आपण दिता तूं पयशे फोन घे बरो फोन घे बाय तूं आनी तुका घोटो तेन्ना तूं पयशे दी म्हणून आपणाक तेणें सांगलें म्हाका ह्या भुरग्यान आयलँडाक आमचे नेबर तो मागीर हांवें ताका कितें म्हणलें जाण तूं बाबा म्हाका नाका रे कितें तुजे पयशे म्हाका नाकाय तुज्या आई दिल्यार पयशे ते म्हाका हाले ते रीण न्हू म्हाका बाबा म्हूण म्हाका तूं हाले देवा कडेन माग म्हाका देव दितलो म्हणलें म्हाका देव दितलो तूं हाले देवा कडेन माग म्हाजे पासत म्हाका देव दितलो म्हाका म्हणलें म्हाका जाय तितली गरज आसा तितली आतां म्हाका देवाची जायती शिकवणी गेल्या कळ्ळें न्हू म्हाका देव दितलो म्हणलें कितें जाय तें म्हाका गरज आसा तें हें म्हणलें हांवें ताका आनी ते म्हणूंक लागलो बाय फॉरेन जाय व्हर गो बाय तुका ना रे बाबा फॉरेन देवा कडेन माग म्हाजे पासत म्हणलें जालें न्हू इतली आमी स्कुलान जायती शिकल्या आनी तेजे स्कॉलाचें नांवूय सेक्रेड हार्ट ऑफ जिजस कार्मोना आनी तें गांवांतूच शिकोवन येयलां ते भशेन हांवूय गांवांतूच शिकोवन येयलें आमचे जिजस एंड मेरी कॉन्व्हेंटाक ओके अशें येयलेली आनी तेकाय न्हू ही गोरीब भुरग्यांक बाय हेल्प करूंक बरें दिसता हूंय म्हणजे आपणाक तें एक गोर विमान म्हणटा ते आपणाक म्हणजे आपण कितें आपणा कडेन कितें घडटा ते आपणाचे पयशांनी ते आपणाक हेल्प करता आपणाचे पयशे कामाचे पयशांचे ते म्हणजे आपण स्टुडंटांक बरें बरें म्हणून सांगलां आयकाय तेजे म्हाका तेजे खरी स्कीम आसा ते भुरग्याचे भाड्याचे आनी ताजे कॉमेडीन अनिता तेजे तियात्र स्मायल प्लीज ओके आनी खरें आमच्या जिवितान हांव खूब रडलें हे फुडें हांव रडपाक ना स्मायल प्लीज आनी हांवें ताका सांगलें पयलें ताका ते भुरग्याक बाबा हांव आतां रडपाक ना स्मायल प्लीज म्हूण आनी तेणें म्हाका सांगलें आनी ताचें तेताचें नांव स्मायल प्लीज म्हूण म्हूण हय म्हणलें आनी इश्टन म्हाका मातशें एक बरें दिसलें म्हाका जिवाक आनी आतां हांव बेगीन येयलें आनी तुका लायव येया म्हणलें चल आनी तें सिंपल तशेंच सिंपल कळ्ळें ते एक सिंपल कॉमेडियन आनी तेजी म्हाका कॉमेडी लायक जाता एकदम सिंपल तेजे वे ऑफ टॉकिंग स्टँडींग बट सिंपल कॉमेडियन ते भशेन हांवूय सिंपल म्हाजें फिल्मा जिवितान सिंपल आनी म्हाकाय नाका फेमस हिंगा जावन अशें करून फेसबुकार व्हडलें सांगपाक तेणें सांगलां आपणाक म्हणटा तें फेसबूक जावं फोन आपूण 10 हजाराचे वयर फोन घेयना म्हणटा ते आपूण 10 हजाराचे इतले पयशे मोडना फोनाक आपणाक कळ्ळें न्हू केन्ना पयशे मोडना म्हणटा ते आपणाक एडूय करून आपणाक विशिना म्हणटा ते अशें करून फेसबुकाचेर हें बातें पूण आतां ते मला लोक सांगताय मी आतां कितें फेसबुकाचेर लोक पळोवन वयताय पिक्चरांक तियात्रांक बा म्हणटच ते म्हणटा म्हणटच आपणाचें कोण आहा ते आपणाचें कोण एकलें आहा म्हणटा ते कॉमेडी हांव नको तें घालता मी मागीर एड बा ओके पूण म्हाकाय नाका फोन व्हडले फोन म्हाका इलो बिश्ट ते फोन म्हणल्यार म्हाका कांय सजमना फर्स्ट ऑफ ऑल फोनाची कांय म्हाका सजमना ते फोनाची कितें चलोवपाक बा कांय नको हांव हालीं एक तो फेसबूक केलो म्हाका कोणें कळून दिलो म्हाका खंयच्या तेंपार हांव कामाक वयता तेन्ना पयलें तो आजुनूय म्हाजो आहा देवा कृपेन कळ्ळें न्हू म्हणटच आनी अशें करून जायते तेणें सांगल्या स्टोऱ्यो म्हणजे जिवितान कितें कितें जालां तें ओके म्हणजे जायते 2-3 म्हाका तेजे सारकें म्हणजे बरें जालें सामकें लायक जालें म्हाका ते म्हणटा आपण जिवितान जायते पण मिस्टेक केले जेन्ना जेन्ना व्हडलें जाता आपण चेंज जालें आनी काजार जावन आपणाक रिस्पॉन्सिबिलिटी मेळ्ळी भुरगे जावन भुरगे म्हणजे कितें तें खरें लोक जाणना म्हणटा तें कितले पयशे आहाय तूं कडेन लोक तुका विचारताय भुरगीं कितले आहाय काय म्हणटा कडेन ओके न्हू तें एक तेजें म्हाका सारकें बारो सुटला बरोच माय बारो सुटला मागीर हांव मातशें 2-3 तेजे बरोवन हाडले आनी ताजे बाईचे टॉपीक म्हणजे कितें कितें तेणें सांगलां पळय तें इतलें तेजें म्हाका स्टिमोसान दिसलें तुका सांगो आनी हे बाबांनी सांगोन म्हाका कळ्ळें म्हणजे तेणें कितें कितें म्हणलां तें व्हडलें जाता आपूण तें चेंज जालें म्हणलें आपण देवाचे आपण इतलें मोग लागलो देवाचो आनी कोण अशें भितरांक गेल्यार फकाणां करता आपूण सोदूंक लागलें म्हणजे देवाक अशें करून जायतें तेणें सांगलां बरें करून सांगलां तेणें बरें स्टिमोसान सांगलां तेणें म्हाका तेजें एकदम म्हणजे तेजे म्हाका तेजी उतरां सगळीं म्हजी काळजान गेली तोपली सारकी बेस्ट सारकी हांव सारकें हॅपी आनी हांव चिंतलां हांव केन्नाच रडपाक ना ते सदां सांगता आपूण कितें तें सांगता आपूण मोरल दिना म्हणटा तें मोरल तुमी सोदूंक जाय आनी आतां मोरल नाका म्हणटा तें आतां हुशार आहाय एडवान्स सगळीं मोरल आतां सगळीं सोदून काडटाय मोरल कितें दिसता हेजो तियात्राचो म्हणटच म्हाजो मोरल आहा स्मायल प्लीज आसोन रावपाचें म्हाजो मोरल म्हाजी तितलें
म्हाका रडोंक नाका, म्हाका हांसोन हेडोन जावंक जाय आनी देवाच्या पावलान चलोवंक जाय. म्हाका देवाच्या पावलान कितलेंय म्हाजे वायट अदृश्ट्यो केन्ना फोट मारपाक ना. वय हांवें केलां नाच ना एकूच उतरात ओदी देवाच्यान हांव करूंक ना, देवाच्यान कित्याक देवाक मदें हाडूंक जाय. करूंक ना केलां ओके. हांवें करूंक ना हांवें फरें करूंक ना, हांवें केलां जालें इतलेंच काबार आनी सुबेज उलोवप ना. ओके. मागीर सेकेंड थिंग, म्हाज्या जिवितान हांवें फ्रेंड्स केली जायतीं, पूण ही तिगांच फ्रेंडां सामकी. हांव काळजांतली फ्रेंड म्हणटाली ती, म्हाजी काळजांतली सारकी भयणी भाशेन म्हणटाली. हांव म्हाजी तूं फ्रेंड सारकी भयणी भाशेन. तेणी म्हाका विश्वास केलो, ते म्हाका फुडल्यान म्हाका हांसयलें आनी फाल्यां म्हजी मुठी झोकल्यो. आतां कांतार म्हणलें ते फादरान तेश कोन्न ओके. आनी पूण हे सगळीं फ्रेंडां म्हाका बरीं आहा एज पासून ल्हानसो ना जिवितान न्हू. आजून कामाच्या पासून फ्रेंड आहाय न्हू. फिल्मांचे येयले किसी के लिखा है दाना में कितें म्हणटा हिंदीन कांतार खावपाक खायलें खूंय जालें आं. पूण कोरण्यो मनशाची उत्ताय. एक म्हणणी आहा ती, केल्लें सादता रांदलेलें सादता आनी केल्लें उत्ता म्हूण कळ्ळें न्हू. जाय तेश म्हणणी आहाय. हातून तोंड पांय सोडूंक जाय म्हूण कळ्ळें न्हू. दुसऱ्या फुस्तार फोलगां मारूंक जायना, दुसऱ्या फुस्तार दुसऱ्याक नाग गोयन. तुमी चिंतालें कितें विल्मा डिप्रेशनान वयतलें मोत्तोलें म्हूण ना. देवान म्हाका नवें जिवीत दिलां आनी देवान म्हाका स्मायलिंग फेस दिला आनी म्हाजो मॉरल ऑलवेज स्मायल प्लीज ओके. तर तियात्र आसाय तुमी स्मायल प्लीज बरो आहा त्या बाईचो. ते म्हणटा पूण एड बीड कांय करना ओके. ते कोण ना म्हणटा ते आपणाक तितलें इंट्रस्ट ना म्हणटा फोनाचें बा. पूण दीस लागीं येताय न्हू मनशाक कोटोलें कितें तें दीस लागीं येताय ओके. आनी तेणें आनी एक सांगलां कितें, तुका लागून हांवें चेंज जावंक जायना ओके. तो हें कोत्ता म्हूण हांवें चेंज जावंक जायना. म्हाजें जिवीत हांवें व्हरोंक जाय फुडें कळ्ळें न्हू. म्हाजें जिवीत हांवें व्हरोंक जाय फुडें कळ्ळें तें. आनी 2-3 दिसांनी सांगलें म्हाका उडगास येयना आतां. आनी एक तेणें सांगलां, तूं कोणें कितें आहा तितूनच तूं खुशाल जाव. वॉटेवर म्हाका कोणें कितें आहा तितल्यान आपण तें इंग्लिशीन सेपरेट सांगलें, दोनी मिक्स सांगलें. इंग्लीश आनी कोंकणी दोनी मिक्स सांगलें. कित्याक आतां भुरगीं चडशीं इंग्लीशूय आयकताय न्हू. म्हणटच इतलें बरें करून सुटावेन मांडावळीन सांगलां. बरें म्हाका तेजें सामकें इस्तिमो दिसलें तेजे हेजे इंटरव्यूआचें. आनी त्या भायर देवाची जायतीं बेसांव घालूं आनी तुजें कितें चिंतना हाय तें देवान तुजी शांती पावयल्या पुरो मागता ओके. जालें. आनी हें सांगूंक गेलें जालें. 2 पॉयंट सांगूंक गेलें फ्रेंडशिपाचे. आनी तुवें वाचाय सिदाकाचे बायबलान सिदाकाचे वाचाय. इश्टाची खबर आहा आमीग ओके फ्रेंडशीप. आनी सेकेंड थिंग एक फादरान बरें सांगलां. त्या फादराचें नांव नोको हांव नेक्स्ट टायम तुमकां हाडून सांगतलें हांव. मातशें बरोवन हाडून म्हणलो तें घातार ओके. आनी जायते जिवितान म्हाज्यो काणयो आहाय. जिवितान म्हाजें कितें घडलां जायतें आहाय. सांगोन काबार जावपाक ना खरें. आनी आनीक सांगलां अनितान कितें जाण तूं कितें अशें करून कोणाय बरोयता आमी न्हू. आमी नागयतलो तो फोटोयतलो तो अशें करून पळय आमी तो नागयतलो तो फोटोयतलो म्हणटाय न्हू आमी. पूण तेणें तेजे विश्वास दवरलो दोतोराचेर खंय आनी तेका फड मेवलें खंय. आनी तेजो भुरगो जावनूय 7 दिसांनी दोतोर मेलो खंय बावडो. दोतोरान सांगलें खंय तुज्या हातीन दिल्या बगर पूण मरपाक ना म्हूण. पळय भावार तो विश्वास तो. आनी म्हाकाय देवाचेर विश्वास आहा. म्हाजें काम जाल्या बगर म्हाजी सोद जाल्या बगर हांव मरपाक ना. हांव कशें मरपाक ना म्हाजें सोद जाल्या बगर. फ्रेंडां तुमचो फ्रेंडशीप डे जाला न्हू. फ्रेंड्स फॉर एवर म्हूण तियात्र काडलेलो फ्रेंड्स फॉर एवर म्हूण ओके. फ्रेंड्स फॉर एवर आजून पासून उलोवंक जाता पूण सोद कोराय. आनी सोद करून मेली न्हू स्वर्गार कोण वचपाक ना. आनी हांव वचपाक ना. हांव पातकी सोगलीं. पूण आमी सोगलीं पातकी. आमी चेंज जावंक जाय. आमचें जिवीत चेंज करून आमी फुडें वचोंक जाय. आमी पातकी न्हू. आमी सगळीं पातकीच. पूण घातकी केन्ना जावंक जायना. घात कोणाक केन्ना करनाकाय. घात कोणाक करनाकाय. आनी हे बायबलान आहा ते भशेन म्हाका सामकी हें जालें सामकें म्हणजे इतली नियाड केला बायबलाचे तेजी उतरां सिराकाचे उतराचे कितें आहा फ्रेंडशिपाचे. आमी नको हाली. हांव तर बायबल तर वाचलेलो सिराकाची इश्टागत एक चड पावती नाका आनी फ्रेंडशीप कोरून चिचूर कर म्हणून ट्रासान पडपाक पापाक हाडलें हांव आयज ट्रासान पडपाक पापाक हाडलें. पूण हांव एनीवेज हांव हॅपी आहा. आनी देव हांव हाली हिंगा आहा कित्याक पयशांक लागून रिणा हाली करूंक जाय म्हूण ओके. नाजाल्यार हांव गोंय वचपाचें ना. हांवें गोंय वचपाचें आहलें म्हाज्या सुसेगाद.
पूण आसूं गोंयांत जोडूंक जायना म्हूण जाता पूण दिसपट एक राज न्हू आपणांचो इतली रिणां खंय हारी करतले इतली रिणां हारी करूंक जावंक नाका तेका लागून ओके पूण आसूं आनीक पाट वर्स म्हणटा तो बरो जावंक ना तें वारें बायलें न्हू म्हाजें हांव न्हू आतां पुतून जातालें पळया म्हाका आनीक पाट म्हणटा तें हांव कोरो आमीग न्हय तुजो तुका सागवात यो पाटोयता तो कोरो आमीग न्हय तुजो तुका बारांनी पिवोयता तो तसोच कोरो आमीग न्हय तुजो फुडल्यान हांसोन फाटल्यान मोटयो जोगता तो कोरो आमीग तुजें वायट दिसल्यार तुका तोंडार सांगता तो ओके फ्रेंडशिप डे हॅपी फ्रेंडशिप डे एवरीबडी ओके आनी ओके बाय वयता आतां हांव घरा जालो म्हाजो ओके चल बाय हॅपी फ्रेंडशिप डे सगळ्यांक विल्मा बायचो मोग आसूं आनी म्हाजे पासून प्लीज मागाय देवा कडेन तुमी मागाय तुमी पासून हांवूय मागतलें देवान सांगलां एकामेका पासून मागोन आनी संवसारांतले दीस सारूंक जाय म्हूण हाल्यां कोणें पयलां न्हू हाल्यां पळोवंक ना पूण सोत करून मरोंक जाय ओके हॅपी फ्रेंडशिप डे बाय ओके विल्मा बायचो मोग आय लव यू एवरीबडी